सेकंडरी हेजेर फे करता फेस करता सो आमी रिक्वेस्ट करूंक आयले आनी आमकां कॅप्टनान अश्युरंस दिला आतां की ही वील इंस्ट्रक्ट इन रायटींग आर एन डी डिपार्टमेंट की आतांच्या आतां तेंच्यांनी ती फेरी बोट सर्विसीस आसा ती रिज्यूम करची आनी तशेंच ह्यो डिस्टर्ब जावचें न्ही. आनी हे सगळें करता आसतना लोकांक खूब एक डावट आसा की एक इन्सिडंट जाल्लो फाटल्या दिसांनी फेरी बोट बुडून लोक मेल्या भुरगीं मेल्या सो तांकां हो हे असो जो हे आसा एक्सिडेंट तो हांगाय घडचो न्ही हेजे तांकां एक मनान भंय आसा. सो हे सगळे सोल्युशन म्हाका दिसता सीओपीन आनी आर एन डीन हेजेर बेगींतल्या बेगीन काडचे आनी ती फेरी सर्वीस रिज्यूम बेगीन करचें.